मोगाळा सोम्या, आयचो हो भागी दीस म्हाका फावो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. हांव एक पातकी किरकोळ रचना तरी म्हजेर तुवें केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर हांव तुका आभारी जावन आसा. सोम्या जेजू, आयचो हो थोडो वेळ उपकारी मनान तुका समर्पून हांव खुशी व्हरतां. म्हज्या जिवितांत तुवें वतल्या आशिर्वादांचो उडास काडून तुका अर्गां दिवंक, तुका होगळसूंक आनी तुजी विंचणार अमोलीक बेसांवां आपणावंक हांव तुजे मुखार सरपडटां. सर्गा संवसाराच्या दन्या, तुज्या अमोलीक कुरपेन तुवें म्हाका नेटयलाय. म्हज्या कुटुंबांत व्हरतो संतोश आनी धादोसकायेचो भरपूर पावस धाडलाय. म्हज्या भुरग्या बाळांचेर अगणीत आशिर्वादां वतून तुज्या उजवाडांत तांकां परजळायलाय. आमी पातकी तरी तुज्या काकोळतीक आमी फावो न्हय तरी वर्त्या मोगान आमकां तुवें वेंगलाय आनी सर्व वायटा थावन, अपाया थावन आनी विघ्न अनवरा थावन जतनेन राखून व्हेलाय. ह्या तुज्या उपकाराक अर्गां दिवंक आमी ना फावो तरी खालत्या आनी दुर्बळ्या दीन काळजान तुजे मुखार सरपडटा, तुजी महिमा गाजयता, तुज्या मीत मेर नातल्या मोगाची होगळीक उसारता. सोम्या जेजू, तुज्या विंचणार बेसांवांनी आमकां बर, तुज्या मोगाच्या वेंगे थावन पयस सरूंक केदींच सोडिनाका. सासणाक तुका भोगचें अमोलीक भाग तूं आमकां फावो कर. हे देवा बापा, तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता, आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता. ये जेजू क्रिस्ता, तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता, आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता. ये पवित्रात्म्या, तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता, आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे आमचें समर्पिता. तुज्या एकाच उतरान हो सगळो संवसार रचिल्ले खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. कुर्सा मुखांत्र पातकाचो काळोख नाश केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुजी दैवीक काकूळ दाखोवन आमची पातकां बोगसिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. कुर्सा मुखांत्र आमकां जैत आनी सोडवण लाभयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां नेटयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या पवित्र उतरां मारिफात नवें जिवीत आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या कुडी रक्तान आमच्या आत्म्याचें पोशण केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सर्गींचें राज आमकां बसयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरयेचे उदरी आमची सोडवण करूंक ह्या संवसारी आयिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या माये मोरयेक आमची माय जावन दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी आनी सांबाळदार जावन दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. रोजरीच्या भक्तीपणा वरवीं संवसाराचेर शांती पाटयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरये मुखांत्र तुजे सरशीन येवची वाट दाखयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरये मायेच्या मंता भितर आमकां सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. सांत जुझे बापाची मजत आमकां लाभयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोगाळ आनी देखी बरीत कुटाम आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आदर्श आवय बापय भाव भयणी आनी भुरगीं दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमकां सर विघ्न अनवरांतलें राखून व्हेल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबाचेर तुजी आशिर्वादां ओतिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमचो दिसपडतो ग्रास फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमच्या जिवितांत भावार्थाचें देणें फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. पिडेंत कश्टां अनवरान तुजेर भावार्थ दवरूंक शिकयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या पवित्र नांवान आमकां बाचावी दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. सस्नीक जिवीत आनी सर्गींचें सूख आमकां बसयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. जेजू बोर्या गोवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी तावन तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. पळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय वोड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. पळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय वोड म्हाका पयसरूंक सोडनाका. जेजू स्वादीक मोलादीक मोगा सांडलो हांवें तुका येम कोंडा वाट धरली पिसाय वडा धरली पाटी म्हाका पळय गायान तुज्या लिपय नाणोन पवित्र रक्तान दवर सदां काळजांत पाटी म्हाका पळय गाया तुज्या लिपय नाणोन पवित्र रक्तान दवर सदां काळजांत. जेजू सर सुंदरा बोदोलो बरतारा सूर्या प्रास्पर जळी मोवा प्रास रोची बक्षी सुखी समेत करतो म्हाका कुरपेस जाता पैण काबार सासना सुख दी सर्गा बक्षी सुखी समेत करतो म्हाका कुरपेस जाता पैण काबार सासनाक सुख दी सर्गा. जेजू हांव तुजो मोग करतां. जेजू हांव तुजो मोग करतां. जेजू हांव तुका आराधन करतां. जेजू हांव तुका आराधन करतां. जेजू हांव तुका प्रणाम करतां. जेजू हांव तुका प्रणाम करतां. जेजू हांव तुजी स्तुती गायतां. जेजू हांव तुजी स्तुती गायतां. जेजू हांव तुका होगळसितां. जेजू हांव तुका होगळसितां. जेजू हांव तुका अर्गां दितां. जेजू हांव तुका अर्गां दितां. जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरतां. जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरतां. जेजू हांव तुजेर बरवसतां. जेजू हांव तुजेर बरवसतां. जेजू हांव तुजो जातां. जेजू हांव तुजो जातां. जेजू हांव तुजो पाटलाव करतां. जेजू हांव तुजो पाटलाव करतां. जेजू हांव तुजी सेवा करतां. जेजू हांव तुजी सेवा करतां. जेजू हांव तुजी कुशी करतां. जेजू हांव तुजी कुशी करतां. जेजू हांव तुका वाखाणतां. जेजू हांव तुका वाखाणतां. अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या जेजू आराधान तुका सोम्या जेजू आराधान तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू प्रणाम तुका सोम्या जेजू प्रणाम तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वाखणी तुका सोम्या जेजू वाखणी तुका सोम्या जेजू आलेलुया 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 आलेलुया. हांव होगळाप दिता जेजू हांव होगळाप दिता जेजू हांव होगळाप दिता जेजू म्हज्या काळजान हांव होगळाप दिता जेजू हांव होगळाप दिता जेजू हांव होगळाप दिता जेजू काळजान हांव वर्गान दिता जेजू हांव वर्गान दिता जेजू हांव वर्गान दिता जेजू म्हज्या काळजान हांव वर्गान दिता जेजू हांव वर्गान दिता जेजू हांव वर्गान दिता जेजू काळजान हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजान हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू हांव संतोष पावता जेजू काळजान हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजान हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू हांव जय जय म्हणटा जेजू काळजान हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू म्हज्या काळजान हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू हांव मोग करता जेजू काळजान हांव घालतो रावता जेजू हांव घालतो रावता जेजू हांव घालतो रावता जेजू म्हज्या काळजान हांव घालतो रावता जेजू हांव घालतो रावता जेजू हांव घालतो रावता जेजू काळजान हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू काळजान. जेजू मनशा पुता आमी तुका होगळसितांव जेजू देवाच्या पुता आमी तुका होगळसितांव जेजू जीवन देवाच्या पुता आमी तुका होगळसितांव जेजू महोन्नताच्या पुता आमी तुका होगळसितांव जेजू दाविदाच्या पुता आमी तुका होगळसितांव जेजू मूळ आनी संतत दाविदाच्या आमी तुका होगळसितांव जेजू एकलोच अतिपती जावन आसच्या आमी तुका होगळसितांव जेजू नजरेताच्या आमी तुका होगळसितांव जेजू आमच्या सोम्या आमी तुका होगळसितांव जेजू आमच्या सडवणदारा आमी तुका होगळसितांव जेजू रब्बोनी आमी तुका होगळसितांव जेजू फांत्याच्या परसळीक नेकेत्रा आमी तुका होगळसितांव जेजू तूं जेसेच्या मुळांतावन फुटलेल्या कोंबा आमी तुका होगळसितांव जेजू तूं जावन आसाय मेसिया रायकुवारा आमी तुका होगळसितांव जेजू तूं जावन आसाय निमाण्या आदावा आमी तुका होगळसितांव. जेजू पयलें पाताळाक देंवल्ल्या आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं मेलोय आनी आतां जिवंत आसच्या आमी तुका होगळसितांव. जेजू जिवंतपण आनी जीव जावन आसच्या आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं नितीवंतपणाचो फांटो जावन आसाय आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं आमची पातकां पुसून काडताय आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं अदृश्य देवाचें प्रतिरूप जावन आसाय आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय खत नातल्ली शेळी आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय क्रिस्त भाग्यवंताचो पूत आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं ताच्या हाजरपणाचो दूत आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं सक्तेंत तुजे दूत करताय आनी उज्याक तुजे सेवक करताय आमी तुका होगळसितांव. जेजू जायत्या भावंडां मदें तूं प्रथम फळ जावन आसाय आमी तुका होगळसितांव. जेजू सर्व रचना मदें तूं प्रथम फळ जावन आसाय आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय अरंभ आनी जिवन जाल्ल्या मदें प्रथम फळ आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय प्रथम फळ मेल्ल्या मदें आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय मस्तक पवित्र सभा म्हणल्या कुडीचें आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय अरंभ आनी अंत आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय आल्फा आनी ओमेगा आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय सर्व संगती रुपीत करतलो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय आमकां वाट व्हरून वेचो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय धनी फौजींच्या मुखेल्यांचो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय मेस्त्री देवा थावन आयिल्लो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो उंडो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय खरो उंडो सर्गी थावन आयिल्लो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो उंडो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय जिवीत दिवचो रूख आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो राय आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय जिविताची वाट आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय जिविताचें उतर आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो मुकुट आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय सासणीक जिवीत आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय धवो आनी तांबडो 10,000 एकलोच श्रेश्ठ आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय शारनाचो गुलोब आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय सोबायेंत सर्व संपूर्ण आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय पंचांग आमी तुका होगळसितांव. जेजू तुजें जावन आसला बदला नातल्लें याजकपण आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय याजक महोन्नत देवाचो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय श्रेश्ठ याजक आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं सासणाच्या सासणाक याजक मेल्किसादेकाच्या वर्गांतलो आमी तुका होगळसितांव. जेजू तूं जावन आसाय बोंदेर जैताचें आमी तुका होगळसितांव. जेजूच्या पवित्र काळजाक कुटुंबाचें समर्पण. ए जेजूच्या पवित्र काळजा, क्रिस्तांव कुटुंबाक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दितांव. आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक आमी तुका ओपून दितांव. तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे थंय आमकां विशेव दी. आमचे पैकी कोणेय तुका दुखयलां तर तांचे दुखीक आमी फारीकपण दितांव. आमचे फारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकूत कर. संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागता. अस्कत्यांक बळ, प्रायवंतांक दिगो, विधवेंक आदार आनी अनाथांक आश्रो मेळासो कर. आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ. जेजूच्या दयाळ काळजा, ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक आमी तुका समर्पितां. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर, तांची भक्त वाडय. हे संवसारी जिणेंत तूं तांचो सदां आसरो जा आनी मरणांत तूं तांचो सासणीक कुरोव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा, आमकां सदां तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एक संद्यांक तुजें थंय विशव घेवंक फावो कर. जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण. हे भोव दुर्लभ जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, तुजे मुखार कलतेपणान सरपडून आसल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप. तुका आमी वंदितांव, तुका आमी वाखाणतांव आनी तुवें आमचो मोग केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दितांव आनी आमकांच तुका ओपून दितांव. हे जेजू, तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाचीं भुरगीं केलांय आनी एका कुटुंबांत एकवटेलाय. हो एकवट आमी सदांच दवरूंक तूं कुशी व्हरताय आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतल्यांव आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतल्यांव म्हूण तुका भासयतांव. हे जेजूच्या पवित्र काळजा, घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, सैऱ्यां दैऱ्यांचेर, इश्टा मंत्रांचेर, फिरगज कुटुंबाचेर, दियेसिजेचेर, आमच्या गांवाचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर. हे वेळी आमचें सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडतांव. आमची जिणी, आमचें सूख दूख, आमचें काम, कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितांव. आमकां सर्वांक भावार्थांत थीर कर. पातका वरवीं आमी केदींच तुजे तावन पयस वचूंक सोडिनाका. सैमीक अस्कतकाये वरवीं तुजे तावन पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे थंय पाटी हाड. आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भावार्थांत आनी एकवटान जियोवंक तूं साक्ष तुका साक्ष जावंक आमकां गटाय दी, धैर्य आनी बळ दी. निमाणें सर्गींच्या कुटुंबांत ससनाच्या ससनाक तुजे सवें जियोवंक आमकां फावो कर. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. तुवें म्हाका रचलोय तुजो मोग करच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासणीक सुखा पावच्या, तरी हांव फावो न्हय सोम्या, हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. त्या जेवणान साक्रिफीस घडलोय. हांवें सलवार जावच्याक बापाक भेटोवन दिलोय. सासणाच्या मरणांतलो तुवें म्हाका राखलोय. तरी हांव फावो न्हय सोम्या, हांव फावो न्हय अर्गान तुका सोमिया, अर्गान तुका धनिया, अर्गान तुका, अर्गान तुका आतां आनी ससना. मोगाळा सोम्या, आयचो हो भागी दीस म्हाका फावो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गान दितां. हांव एक पातकी किरकोळ रचना तरी म्हजेर तुवें केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर हांव तुका आभारी जावन आसा. सोम्या जेजू, आयचो हो थोडो वेळ उपकारी मनान तुका समर्पून हांव खुशी व्हरतां. म्हज्या जिवितांत तुवें वतल्या आशिर्वादांचो उडास काडून तुका अर्गां दिवंक, तुका होगळसूंक आनी तुजी विंचणार अमोलीक बेसांवां आपणावंक हांव तुजे मुखार सरपडटां. सर्गा संवसाराच्या दन्या, तुज्या अमोलीक कुरपेन तुवें म्हाका नेटयलाय. म्हज्या कुटुंबांत व्हरतो संतोश आनी धादोसकायेचो भरपूर पावस धाडलाय. म्हज्या भुरग्या बाळांचेर अगणीत आशिर्वादां वतून तुज्या उजवाडांत तांकां परजळायलाय. आमी पातकी तरी तुज्या काकोळतीक आमी फावो न्हय तरी वर्त्या मोगान आमकां तुवें वेंगलाय आनी सर्व वायटा थावन, अपाया थावन आनी विघ्ना अनवरा थावन जतनेन राखून व्हेलाय. ह्या तुज्या उपकाराक अर्गां दिवंक आमी ना फावो तरी खालत्या आनी दुर्बळ्या दीन काळजान तुजे मुखार सरपडटा, तुजी महिमा गाजयता, तुज्या मीत मेर नातल्या मोगाची होगळीक उसारता. सोम्या जेजू, तुज्या विंचणार बेसांवांनी आमकां बर, तुज्या मोगाच्या वेंगेथावन पयस सरूंक केदींच सोडिनाका. सासणाक तुका भोगचें अमोलीक भाग तूं आमकां फावो कर. हे देवा बापा, तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता. आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता. ये जेजू क्रिस्ता, तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता. आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पिता. समर्पिता ये पवित्रात्म्या तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नामान करता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. तुज्या एकाच उतरान हो सगळो संवसार रचिल्ले खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. कुर्सा मुखांत्र पातकाचो काळोख नाश केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुजी दैवीक काकूळ दाखोवन आमची पातकां बोगसिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. कुर्सा मुखांत्र आमकां जैत आनी सोडवण लाभयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां नेटयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या पवित्र उतरां मारिफात नवें जिवीत आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या कुडी रक्तान आमच्या आत्म्याचें पोशण केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सर्गींचें राज आमकां बसयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरयेचे उदरी आमची सोडवण करूंक ह्या संवसारी आयिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या माये मोरयेक आमची माय जावन दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी आनी सांबाळदार जावन दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. रोजरीच्या भक्तीपणा वरवीं संवसाराचेर शांती पाटयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरये मुखांत्र तुजे सरशीन येवची वाट दाखयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोरये मायेच्या मंता भितर आमकां सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. सांज जुजे बापाची मजत आमकां लाभयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. मोगाळ आनी देखी बरीत कुटाम आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आदर्श आवय बापय भाव भयणी आनी भुरगीं दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमकां सर विघ्न अनवरांतलें राखून व्हेल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबाचेर तुजी आशिर्वादां ओतिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमचो दिसपडतो ग्रास फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. आमच्या जिवितांत भावार्थाचें देणें फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. पिडेंत कश्टां अनवरान तुजेर भावार्थ दवरूंक शिकयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. तुज्या पवित्र नांवान आमकां बाचावी दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. सस्नीक जिवीत आनी सर्गींचें सूख आमकां बसयल्ल्या खातीर आराधन तुका सोम्या जेजू. जेजू बोर्या गोवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी तावन तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय पळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे तैव सोडनाका. पळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय वोड म्हाका, पयस रोंक सोडनाका. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका, येम कोंडा वाट धरली, पिसाय वोडा धरली, पाटी म्हाका पळय, गायांत तुज्या लिपय, नाणोन पवित्र रक्तान दवर सदां काळजांत. पाटी म्हाका पळय, गायांत तुज्या लिपय, नाणोन पवित्र रक्तान दवर सदां काळजांत. जेजू सरसुंदरा बोदोलो बरतारा, सूर्या प्रास्पर जाळी, मोवा प्रास रोची, बक्षी सुखी समेत करतो म्हाका कुरपेस, जाता पैण काबार, सासना सुख दी सर्गा, बक्षी सुखी समेत करतो म्हाका कुरपेस, जाता पैण काबार, सासनाक सुख दी सर्गा. जेजू हांव तुजो मोग करतां, जेजू हांव तुजो मोग करतां, जेजू हांव तुका आराधन करतां, जेजू हांव तुका आराधन करतां, जेजू हांव तुका प्रणाम करता. जेजू हांव तुका प्रणाम करता. जेजू हांव तुजी स्तुती गायता. जेजू हांव तुजी स्तुती गायता. जेजू हांव तुका होगळसिता. जेजू हांव तुका होगळसिता. जेजू हांव तुका अर्गां दिता. जेजू हांव तुका अर्गां दिता. जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता. जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता. जेजू हांव तुजेर बरवसता. जेजू हांव तुजेर बरवसता. जेजू हांव तुजो जाता. जेजू हांव तुजो जाता. जेजू हांव तुजो पाटलाव करता. जेजू हांव तुजो पाटलाव करता. जेजू हांव तुजी सेवा करता. जेजू हांव तुजी सेवा करता. जेजू हांव तुजी खुशी करता. जेजू हांव तुजी खुशी करता. जेजू हांव तुका वाखाणता. जेजू हांव तुका वाखाणता. अर्गान तुका सोम्यान जेजू. अर्गान तुका सोम्या जेजू. आराधान तुका सोम्यान जेजू. आराधान तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्यान जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. प्रणाम तुका सोम्यान जेजू. प्रणाम तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्यान जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्यान जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्यान जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्यान जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. वाखणी तुका सोम्यान जेजू. वाखणी तुका सोम्या जेजू. आलेलुया आलेलुया. आलेलुया आलेलुया. हांव होगळाप दिता जेजू. हांव होगळाप दिता जेजू. हांव होगळाप दिता जेजू म्हज्या काळजान. हांव होगळाप दिता जेजू. हांव होगळाप दिता जेजू. हांव होगळाप दिता जेजू काळजान. हांव वर्गां दिता जेजू. हांव वर्गां दिता जेजू. हांव वर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजान. हांव वर्गां दिता जेजू. हांव वर्गां दिता जेजू. हांव वर्गां दिता जेजू काळजान. हांव संतोष पावता जेजू. हांव संतोष पावता जेजू. हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजान. हांव संतोष पावता जेजू. हांव संतोष पावता जेजू. हांव संतोष पावता जेजू काळजान. हांव जय जय म्हणटा जेजू. हांव जय जय म्हणटा जेजू. हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजान. हांव जय जय म्हणटा जेजू. हांव जय जय म्हणटा जेजू. हांव जय जय म्हणटा जेजू काळजान. हांव मोग करता जेजू. हांव मोग करता जेजू. हांव मोग करता जेजू म्हज्या काळजान. हांव मोग करता जेजू. हांव मोग करता जेजू. हांव मोग करता जेजू काळजान. हांव घालतो रावता जेजू. हांव घालतो रावता जेजू. हांव घालतो रावता जेजू म्हज्या काळजान. हांव घालतो रावता जेजू. हांव घालतो रावता जेजू. हांव घालतो रावता जेजू काळजान. हांव तुजो जाला जेजू. हांव तुजो जाला जेजू. हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजान. हांव तुजो जाला जेजू. हांव तुजो जाला जेजू. हांव तुजो जाला जेजू काळजान. जेजू मनशा पुता आमी तुका होगळसितांव. जेजू देवाच्या पुता, आमी तुका होगळसितांव। जेजू जीवन देवाच्या पुता, आमी तुका होगळसितांव। जेजू महोन्नताच्या पुता, आमी तुका होगळसितांव। जेजू दाविदाच्या पुता, आमी तुका होगळसितांव। जेजू मूळ आनी संतत दाविदाच्या, आमी तुका होगळसितांव। जेजू एकलोच अतिपती जावन आसच्या, आमी तुका होगळसितांव। जेजू नजरेताच्या, आमी तुका होगळसितांव। जेजू आमच्या सोम्या, आमी तुका होगळसितांव। जेजू आमच्या सडवणदारा, आमी तुका होगळसितांव। जेजू रब्बोनी, आमी तुका होगळसितांव। जेजू फांत्याच्या परसळीक नेकेत्रा, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जेसेच्या मुळांतावन फुटलेल्या कोंबा, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय मेसिया रायकुवारा, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय निमाण्या आदावा, आमी तुका होगळसितांव। जेजू पयलें पाताळाक देंवल्ल्या, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं मेलोय आनी आतां जिवंत आसच्या, आमी तुका होगळसितांव। जेजू जिवंतपण आनी जीव जावन आसच्या, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं नितिवंतपणाचो फांटो जावन आसाय, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं आमची पातकां पुसून काडताय, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं अदृश्य देवाचें प्रतिरूप जावन आसाय, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय खत नातल्ली शेळी, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय क्रिस्त भाग्यवंताचो पूत, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं ताच्या हाजरपणाचो दूत, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं सक्तेंत तुजे दूत करताय आनी उज्याक तुजे सेवक करताय, आमी तुका होगळसितांव। जेजू जायत्या भावंडां मदें तूं प्रथम फळ जावन आसाय, आमी तुका होगळसितांव। जेजू सर्व रचना मदें तूं प्रथम फळ जावन आसाय, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय अरंभ आनी जिवन जाल्ल्या मदें प्रथम फळ, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय प्रथम फळ मेल्ल्या मदें, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय मस्तक पवित्र सभा म्हणल्या कुडीचें, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय अरंभ आनी अंत, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय आल्फा आनी ओमेगा, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय सर्व संगती रुपीत करतलो, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय आमकां वाट व्हरून वेचो, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय धनी फौजींच्या मुखेल्यांचो, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय मेस्त्री देवा थावन आयिल्लो, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो उंडो, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय खरो उंडो सर्गीथावन आयिल्लो, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो उंडो, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय जिवीत दिवचो रूख, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो राय, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय जिविताची वाट, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय जिविताचें उतर, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो मुकुट, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय सासणीक जिवीत, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय धवो आनी तांबडो 10,000 एकलोच श्रेश्ठ, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय शारनाचो गुलोब, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय सोबायेंत सर्व संपूर्ण, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तूं जावन आसाय पंचांग, आमी तुका होगळसितांव। जेजू तुजे जावन आसला बदलानातल्लें याजकपण आमी तुका होगळसेतांव. जेजू तूं जावन आसाय याजक महोन्नत देवाचो आमी तुका होगळसेतांव. जेजू तूं जावन आसाय श्रेश्ठ याजक आमी तुका होगळसेतांव. जेजू तूं सासणाच्या सासणाक याजक मेल्किसादेकाच्या वर्गांतलो आमी तुका होगळसेतांव. जेजू तूं जावन आसाय बोंदेर जैताचें आमी तुका होगळसेतांव. जेजूच्या पवित्र काळजाक कुटुंबाचें समर्पण. ए जेजूच्या पवित्र काळजा, क्रिस्तांव कुटुंबाक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दितांव. आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक आमी तुका ओपून दितांव. तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे थंय आमकां विशेव दी. आमचे पैकी कोणेय तुका दुखयलां तर तांचे दुखीक आमी फारीकपण दितांव. आमचें फारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकूत कर. संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागतांव. अस्कत्यांक बळ, प्रायवंतांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आश्रो मेळासो कर. आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ. जेजूच्या दयाळ काळजा, ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक आमी तुका समर्पितांव. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर, तांची भक्त वाडय. हे संवसारी जिणेंत तूं तांचो सदां आसरो जा आनी मरणांत तूं तांचो सासणीक कुरोव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा, आमकां सदां तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एक सांद्यांक तुजें थंय विशेव घेवंक फावो कर. जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण. ए भोव दुर्लभ जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, तुजे मुखार कलतेपणान सरपडून आसल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप. तुका आमी वंदितांव, तुका आमी वाखाणतांव आनी तुवें आमचो मोग केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दितांव आनी आमकांच तुका ओपून दितांव. हे जेजू, तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाचीं भुरगीं केलांय आनी एका कुटुंबांत एकवटेलाय. हो एकवट आमी सदांच दवरूंक तूं कुशी व्हरताय आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतल्यांव आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतल्यांव म्हूण तुका भासयतांव. हे जेजूच्या पवित्र काळजा, घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, सैऱ्यां दैऱ्यांचेर, इश्टा मंत्रांचेर, फिरगज कुटुंबाचेर, दियेसिजेचेर, आमच्या गांवाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर. हे वेळी आमचें सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडतांव. आमची जिणी, आमचें सूख दूख, आमचें काम, कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितांव. आमकां सर्वांक भावार्थांत थीर कर. पातका वरवीं आमी केदींच तुजे तावन पयस वचूंक सोडिनाका. सैमीक अस्कतकाये वरवीं तुजे तावन पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे थंय फाटीं हाड. आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भावार्थांत आनी एकवटान जियोवंक तूं साक्ष तुका साक्ष जावंक आमकां गटाय दी, धैर्य आनी बळ दी. निमाणें सर्गींच्या कुटुंबांत ससनाच्या ससनाक तुजे सवें जियोवंक आमकां फावो कर. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. तुवें म्हाका रचलोय तुजो मोग करच्याक, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्याक, तुवें म्हाका विसलोय सासणीक सुखा पावच्याक, तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. निमाण्या त्या जेवणान साक्रिफीस घडलोय, हांवें सलवार जावच्याक बापाक भेटोवन दिलोय, सासणाच्या मरणांतलो तुवें म्हाका राखलोय, तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां